सगळ्यांक तुमकां मायामोगाचो येवकार. नोवेनाचो पयलो दीस. हो दीस biblical apostolate DCBA DCMA PMO हांकां भेटयला. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज थावन आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबेक 9 दिसाची तयारी सुरू करता. ह्या नोवेनाचो आनीक एक खेरीत हेतू म्हणल्यार फुडल्या वर्साक 2024-2025 आमच्या गोंय दामांव माप धर्म प्रांतान जावची आसा ते भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेक आमी सगळीं तयार जावं. हे दोनूय हेतू मनांत दवरून आमी खेरीत भाशेन पयल्या नोवेनाचो विशय विंचून काडला, तो म्हळ्यार भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखी व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. आयज आमी भाग्यवंत कातारिनाची दोबाजीक परब समरमता. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकावेलें आमकां प्रमाणीक आनी नश्ट्या मनशाची निमाणी जोटी कशी जातेली तें सांगता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आपले दुसरे चिटीन अशें सांगता, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां सगळ्यांक तुमकां मायामोगाचो येवकार. नोवेनाचो पयलो दीस. हो दीस biblical apostolate DCBA DCMA PMO हांकां भेटयला. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज थावन आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबेक 9 दिसाची तयारी सुरू करता. ह्या नोवेनाचो आनीक एक खेरीत हेतू म्हणल्यार फुडल्या वर्साक 2024-2025 आमच्या गोंय दामांव माप धर्म प्रांतान जावची आसा ते भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेक आमी सगळीं तयार जावं. हे दोनूय हेतू मनांत दवरून आमी खेरीत भाशेन पयल्या नोवेनाचो विशय विंचून काडला, तो म्हळ्यार भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखी व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. आयज आमी भाग्यवंत कातारिनाची दोबाजीक परब समरमता. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकावेलें आमकां प्रमाणीक आनी नश्ट्या मनशाची निमाणी जोटी कशी जातेली तें सांगता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आपले दुसरे चिटीन अशें सांगता, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां 3 वस्तू खेरीत स्पश्ट जातात. पयली, जी कोण देवाचो मोग नाकारतात आनी आपल्याच वाद्याची जाता ती यमकोंडाच्या रस्त्यार आसात. दुसरें, आमचें धोरण आनी विस्वास देवा सवें एका भुरग्या सारको जावंक आपयता. तिसरें, जेजूचे आमी नीज पाटलावदार जावंक आमकां उलोवं. आयज आमी हो विशय नियाळतना हीच कृपा आमकां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी भाग्यवंत कातारी हांचे विनवणेन तुझी मोहिमा सगळ्यांक फावता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज तावन आमी बागवंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजेक परबेक 9 दिसाची तयारी सुरू करता. ह्या नोवेनाचो आनी एक खेरीत हेतू म्हणल्यार फुडल्या वर्साक ते 2024 ते 2025 आमच्या गोंय दामांव महाद्रुम प्रांताक जावचें आसा ते बागवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेक आमी सगळीं तयार जावंक. हे दोनूय हेतू मनान दवरून आमी खेरीत भाशेन पयल्या नोवेनाचो विशय विचून काडला, तो म्हणल्यार व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. व्हडपण म्हणगे गर्व, सगळ्या वायटाचो आनी पातकाचो किडो आनी मूळ अशें म्हणटात जाल्यार ल्हानविकाय सगळ्या शेगुणाची आवय अशें मानता. जेन्ना आमी सांता भक्ताचेर नदर मारता, भोव करून बागवंत फ्रांसीस शावेराचेर आमची नदर ओडता, तेन्ना हें सोत दिसून येता. ताणें गोर व्हडपण सोडलें आनी ल्हानविकाय आपणावन क्रिस्ता पासत आपणाकूच खाली केलो. देखून देवान ताका वयर वयर उबारलो आनी भाग्यवंताचो मान फावो केलो. आयज हो विशय नियाळतना हीच कृपा आमकां बागवंत फ्रांसीस शावेर आनी बागवंत कातारीन जिची दोबाजीक परब आयज आमी समरंभता तांचे विनवणेन ह्या मिसा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां विशय व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. बागवंत फ्रांसिसाची देख घेवन आमच्या जिवितान जायते पावटी हें जिवीत जियेतना व्हडपण भितर सरलां आसतलें. असल्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी दूख धरून हे पवित्र रितीन वांटो घेवंक फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची सगळीं पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून पातकां केलें. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आकवान मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सूर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सुमिया देवा देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुरवंडारा, भाग्यवंत कातारिनाक तुजे विस्वासी आंकवारीची परब आज आमी संतोशान समोर उक्ताव. जेजूच्या मोगान दवरलेलो आंकवार बेस मानान लेखून आनी आमचे दर एकल्याच्या बेसान ओतम्यान कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्त सॉरी सॉरी जानवेच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं. तें एक नश्ट दिसलें. ताचें मर्ण तांचो सत्यानाश म्हूण हीं पिशीं समजलीं, पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमर जिविताच्या भरवंशान भरल्यांत तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगर उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशी तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं परजळीत जातलीं आनी उशेलांतल्या किट्ट्यां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्राची नीत कोत्तलीं आनी पोरजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासणांक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात तीं हें सोत समजवतलीं. ताका विस्वाशी रावतात तीं ताचे सोवे मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक कुर्बा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. सियोनाच्या गुलामांक सोरेस्परान पोतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. ओन बावार्ती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सोरेस्परान तांचे खातीर केली नात. वय व्हड व्हड अजापां सोरेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां संतोसान मुरगोटलीं. जबाब. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लवणी. जबाब. वेता वेता दुकाबरीत चल्लीन हातान घेवन वोंपचें बी येता येता गितां गावून आयलीन माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे. जबाब. बागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप. बावा भयणी न्हू, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पोरी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पतीच्या हातान तुमकां घाल्यात. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक सगळ्यो उबी रावया. जेजूचे पोतिणी ये फुडें सोर हो मुकूट घे, सासणाक थावन सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवूं नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना, पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियेयात. पयशांक 2 शिरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटूच तुमी भिवूं नाकात, शेरकाच्या बिरयां परस तुमी अदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय पोरगोट्टलो. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाने तुका क्रिस्ता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आयज नोवेनाचो पयलो दीस. विशय सोबीत आसा, पूण म्हाका तरी म्हज्या खासगी जिवितान हो विशय नियाळ करूंक सोंपें, पूण हो विशय वेव्हारान घालून एकदम आगोड. तरूय आसतना बाबा भयणानो, ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करून मिसान जेजूक शेवून कुरपेन बरोवन हो विशय आमच्या जिवितान पाळूंक आमी प्रयत्न करूंक नियाळुया. व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. To live as if I don't exist. My life belongs to God. ही चिंतना मनान धरून हो विशय आमी नियाळुया. जेजूची खबर करुया. देव तो सुर्गीचो दबाजो सोडून संवसारान मनशाचें रूप ताणें घेतलें. आपल्या जिवितान ह्या संवसारान यात्रा चलतना मोगाचें आनी सेवेचें मुण्यारपण त्यागी मनान आपदान करून ताणें केलें. निमाण्या जेवणार ताणें म्हणलें, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रोगत तुमचे पासत हांव भेटयतां आनी वारयतां. आपलें व्हडपण सोडून आपलेंच जिवीत आमकां वांटून दिलें. आनी शेवटाक सोपूर्णायेन बाबा भयणानो खुर्सार आपलें मोलादीक ओमोळीक रोगत आमचे सोडवणे पासत ताणें वारयलें. सगलें व्हडपण जेजून सोडलें आनी आपणाकूच खाली केलो. भाग्यवंत पावलू जेजूची खबर करून म्हणटा, देवपण ताणें सोडलें आनी तो सेवक जालो आनी आमचे पासत खुर्सार मेलो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर, आयज तावन आमी ताची नोवेनां सुरू करता. हे महामनशान हेंच केलें. व्हडले फामिलींतलो मनीस, व्हडलो शिकलोलो मनीस, पूण जेन्ना जेजूच्या मोगान ताचें काळीज पेटलें तो आनी फाटीं वळोन पळोवंक ताणें ना. सगलें व्हडपण सोडून आपणाकूच ताणें खाली केलो. जेजूच्या मोगा खातीर ताणें सगलें सोंसलें. आयज आमी गोंयान आमच्या कातेद्रालाची आस्कारीन सेंट कॅथरीन ऑफ अलेक्झांड्रिया हिची परब करता. पदवेदार मनीस ही अस्तुरी, आस्तीक मनीस, पयशे आसलेली अस्तुरी, पूण जेजूच्या मोगा खातीर सगलें व्हडपण सोडून तिणें आपणाकूच खाली केली. आमचें कितें काय बाबा भयणानो? कोण व्हडपण सोडून आपणाकूच खाली कोत्ता? कोण गाय हो मनीस जो आपणाकूच सोडून आपणाकूच खाली कोत्ता? देवाच्या उतरान आमकां जबाब मेळटा. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां जाणवायेच्या पुस्तकांतलें. प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातान आसात. प्रमाणीक मनीस शांत आसा. जो मनीस प्रमाणीक तो आपलें व्हडपण सोडटा आनी खाली जाता. कोण गाय प्रमाणीक मनीस? अर्थ कितें गाय प्रमाणीक मनशाचो? वेचीक पुताची वोपारयेन ह्या उतराचो अर्थ आमकां मेळटा. वेचीक पुताची वोपारीन ह्या मनशाक दोन पूत आसले. धाकटो पूत आपल्याक मेळटा ती ग्रेसकाय, एक ग्रेसकायेची आशा धरून घर सोडून वेता आनी आपली ग्रेसकाय मौजेन वापुडटा. प्रमाणीक न्हू. जो मनीस घर सोडून वेता, बापायचें घर सोडटा, तो प्रमाणीक न्हू. आशेचो मनीस, ग्रेसकायेक लबदल्लो मनीस प्रमाणीक न्हू. ताच्या व्हडल्या भावाची खबर करुया. ताचो व्हडलो भाव प्रमाणीक न्हू. जेन्ना शेतान तावन तो घरा आयलो, मुजगाचो आवाज ताणें आयकलो, तो घरान भितर सरोंक ना, ताचो बापूय घरांतलो भायर सरून ताका मेळूंक आयलो. प्रमाणीक न्हू, गर्विश्ट मनीस. बाबा भयणानो, जो प्रमाणीक मनीस तो आपलें व्हडपण सोडटा आनी आपल्याकूच खाली कोत्ता. गर्विश्ट मनीस, संवसारी वस्तूची आशेक लब्दल्लो मनीस प्रमाणीक न्हू. ह्या मनशान आपलें व्हडपण केन्नाच सोडूंक जावचें ना. दुसरे सुवातेर बाबा भयणानो, कोण गाय व्हडपण सोडून आपणाकूच खाली कोत्ता तो मनीस? आयच्या शिववर्तमानान आमी आयकलां, ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियेयात. जो भियेता तो मनीस व्हडपण केन्नाच सोडिना. काळजीदार मनीस व्हडपण सोडूंक तयार आसता. जरी तर तुज्या जिवितान खालतिकाय आसा, तूं काळजीदार मनीस, पूण जरी तर तुका व्हडपणाची आस आहा जाल्यार तूं बिजूड मनीस, काळजीदार न्हू. भाग्यवंत लॉयलाचो इनास सांव फ्रांसिस्काक काळजीदार उतरां ताच्या कानार सादयता, म्हणटा आख्खो संवसार तूं जोडीत पूण तुजो आत्मो विबाडीत जाल्यार तुका कसलो फायदो आदाव? आख्खो संवसार जोडीत. A person motivated by popularity, position, power, pleasure, ताका आपल्या आत्म्याचें पडोंक ना. तो आपल्या आत्म्याचो इबाड कोत्ता. आत्म्याचो इबाड म्हळ्यार कितें बाबा भयणानो? This person is restless all his life. Restless, उचांबळ ताचें काळीज आनी मन. ताच्या काळजाक आनी मनाक शांती सवसकाय ना. आनी ज्या मनशाच्या काळजाक शांती सवसकाय ना त्या मनशाच्या जिवितान ल्हानविकाय ना, व्हडपण, external manifestation of interior turmoil. तिसरो मनीस बाबा भयणानो, जो आपणाकूच खाली कोत्ता आपलें व्हडपण सोडून, तो म्हळ्यार आपदान करपी मनीस. आपदान. आयचें दुसरें वाचप आमी आयकलां. भाग्यवंत पावलू म्हणटा, हांव बोडाय कोत्ता सोम्या सोमे, जेजू सोवे हांव बोडाय कोत्ता, म्हजी व्हडवीक सोम्या सोवे, म्हाका व्हडवीक ना, जियेता तो हांव न्हय, सोमी जेजू क्रिस्त म्हजे सोवे जियेता. आपदान करपी. हांव सुरवातेक म्हणटालो, our life belongs to you. बाबा भयणानो, हो नियाळ आमी सोंपयतना केरीत भशेन ह्या दिसांनी आमच्या गोंयान PPC रिकॉन्स्टिट्युशनाचो वावर नेटान चल्ला. आमचें व्हडपण सोडुया. पादविगार दुसरी बाबा भयणां आमकां उलो मारतात तेन्ना आमचें गर्व सोडून प्रमाणीकपणान, काळजीदारपणान, आपत्यागपणान हो वावर फुडें व्हरूंक, आमचें जिवीत आमी भेटोवंक, उदारपण आमी दाखोवंक, कालतिकायेचें आनी सेवेचें मन आमी दाखोवंक ह्या मिसान आमकां कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी व्हडपणाच्यो आनी पदव्योच्यो सांखळ्यो तोडूंक, ल्हानविकायेचें काळीज मन आपणावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी, राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी स्वार्थ सोडून निस्वार्थीपणान सगल्यांची भोव करूंक गरजेवंताची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी ह्या मिसान वांटो घेतल्यांनी ल्हानविकायेची, सेवेची आनी प्रमाणीकपणाची वाट दवरूंक, भागवंतपण जोडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आयच्या नोवेनांत आमी आमच्या 2 प्रांताच्या 4 प्रेषितायां पासत मागता. पवित्र पुस्तकाच्या diocesan centre for biblical apostolate, देवाचे मोग परगटपाच्या diocesan centre for missionary animation, मिसावांच्या प्रोतिफिकल mission organisation आनी पर्यावरणाच्या डायोसीस कमिशन फॉर एकॉलॉजी तांच्या वावराचेर आनी तांच्या सांगाता वावर कोत्तल्यांचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, कांय आमची मागणी आमचे भयणीन तुजे मुखार दवरल्यान तुका जाय जाल्यार ती स्विकार कर आनी आमकां बरेपणां फावो कर म्हूण तुजे लागीं आमी प्रार्थता. मागणें करता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आमच्या मानून घेवं. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत आंकवारी कातारिनाच्या जिवितान तुज्या मोगाची विचित्र पोतवी पोरजोळायता ती ओळखून आमचे सेवेचो हो वाखाणेचो योद आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी वंदावण्याक पाठ करून आनी सोर्गीच्या संतोसाच्या अंत्रेकांनी भरून तुजी चाकरी ध्यान मोनी करून आमकां कृपा दी म्हूण कालतिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्प काळी आनी सोर्प ताईन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयल्लें ते भोक्तां पासत तुजे विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या ओरोंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेजपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. ह्या म्हज्या उगडासाक करात. बाबाटाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पिर्थुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्योन बापा आनी फिलीप आमच्या गोंगली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अशांक फार मारी देवाची माये संगाती भाग्योन तुजो पोती भाग्योन धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गाफूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायने पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवस्यान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर इच्छे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बाप्तिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमिन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. कुमिन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसका घेवची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in a prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Jesu kange sogli vorai tu Jesu tus makasai makasai tu Jesu tus makasai makasai tu Jesu tus makasai makasai tu Jesu tus makasai makasai. Jesu kange sogli podvi tu Jesu tus makasai tus makasai tu Jesu tus makasai tus makasai tu Jesu tus makasai tus makasai tu Jesu tus makasai tus makasai. तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. जेजू नाका म्हाका गोडसान, जेजू कांगे सगलो संतोस. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. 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 जेजू नाका म्हाका विसो, इनाम नाका बुजवण नाका. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. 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 जेजू नाका म्हाका संवसार, जेजू कांगे सगळे भांगर. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय. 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 प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुवें आज आमकां जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या बलिदानान वांटो घेवंक फावो केलें आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करूंक जेजूच्या जिवान आमकां भरलें. जेजूचें जिवीत दिसान दीस ओदीक आमचे विनाशी कुडीन दिश्टी पडच्या पाग्योन कातारिनाचे देखीन जेजूचें कोश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लोपतून आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसुया. आयज भागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. दिसपट्या मिसांचो वेळ सकाळीं 6 वाजता, 7:15, 8, 8:30, 9:45, 11 आनीक सांजेची 3:30, 5 आनीक 1:15 इंग्लीश भाशेन. आयची मिसाची भेट समरपतल्या पाद्री आल्फी डिक्रूज हाका आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक तांकांय दिनवास. पाप साहेब फ्रांसिस्कान 2025 ह्या उत्सवीक वर्साची आमी तयारी करता. फाल्यांच्या दिसाक आमी ही पोरगोटणी करतले आनी मीस समरपतले 3:30 वाजताक सांजचें. तशेंच येता त्या वर्साक बागेवन फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकेची दाखोवणी करतले. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचें 6 ते 11:30 पर्यंत आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक पयल्या 2 मिसांक 6 आनी 7:15 मिसाची वाचपाक करची खुशी आसा जाल्यार तुमी बाजिलिकेच्या लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसाक कळोवचें. तुमी बागेवन फ्रांसीस शावेराची रेलिकेचो उमाव घेवन भायर सोदतात ते थंयसर आमचे दियाग्न भाव आसतले. तुमकां कोणाकूय तुमचेर हात धरून मागणें करूंक जाय जाल्यार तें करूं येता. निमाणें आशिर्वादाक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें सगळीं सांगाता करुया. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती करता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें ह्या वेळार मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. Bye. सगळ्यांक तुमकां मायामोगाचो येवकार. नोवेनाचो पयलो दीस. हो दीस biblical apostolate DCBA, DCMA, PMO हांकां भेटयला. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सावन आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक परबेक 9 दिसाची तयारी सुरू करता. ह्या नोवेनाचो आनीक एक खेरीत हेतू म्हणल्यार फुडल्या वर्साक 2024-2025 आमच्या गोंय दामांव माप धर्म प्रांतान जावची आसा ते भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेक आमी सगळीं तयार जावं. हे दोनूय हेतू मनांत दवरून आमी खेरीत भाशेन पयल्या नोवेनाचो विशय विंचून काडला, तो म्हळ्यार भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखी व्हडपण सोडून आमकांच खाली करुया. आयज आमी भाग्यवंत कातारिनाची दोबाजीक परब समरमता. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकावेलें आमकां प्रमाणीक आनी नश्ट्या मनशाची निमाणी जोटी कशी जातेली तें सांगता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आपले दुसरे चिटीन अशें सांगता, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलेलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलेलो. मातेवाच्या शुभवर्तमानान आमकां 3 वस्तू खेरीत स्पश्ट जातात. पयली, जी कोण देवाचो मोग नाकारतात आनी आपल्याच वाद्याची जाता ती यमकोंडाच्या रस्त्यार आसात. दुसरें, आमचें धोरण आनी विस्वास देवा सवें एका भुरग्या सारको जावंक आपयता. तिसरें, जेजूचे आमी नीज पाटलावदार जावंक आमकां उलोव. आयज आमी हो विशय नियाळतना हीच कृपा आमकां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी भाग्यवंत कातारी हांचे विनवणी हें मिसांत मागुया. देव बरें करूं.